Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सोरेस्पोर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फर्मायला न्हय, द्रड आनी तीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सणी नाका, कित्याक सोरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सोबे आसतलो. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सरस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. John chapter 1 verse 49. Nathanael ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवाचो पूत. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सोरेस्पोर बरो ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. सर्वेस्पोर बरो आनी नितीवंत, पातक्यांक तो करी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्तें तुजें बरेपण सरेस्परा, तुका भियेतल्यांक तें राखून दवरताय, तुका शरण येतल्यांक तें तूं फावो करताय, सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जय दितलो झुजारी तो. जेजू विधवीच्या पुताक जिवंत करता. Luke chapter 7 verse 11 to 17. हाचे उपरांत जेजू नाईन नांवाच्या एका शहरा गेलो. ताचे शीस आनी व्हड एक लोकांचो मोय ताचे सांगाता गेलो. शहराच्या दरवट्या सरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हूण भायर व्हरताले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच सुपूत, ती एक विधव. शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे सांगाता आशिल्लो. सोम्यान तिका पळयतेच ताचे काळीज कळवळ्यान भरलें. रडा नाका म्हणालो तो तिका, आनी मुखार सर तांबाक ताणें हात लायलो. कांदेली थंयच उबे रावले. तवळ जेजून म्हळें, तरणाट्या हांव तुका सांगता, उठ. तवळ मेल्लो उठोवन बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताच्या आवयचे आदीन केलो. सोमेस भियेली आनी देवाची स्तुती करून म्हणाली, व्हड एक प्रवादी आमचे थंय उठला, देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशांतली कबार सगळ्या जुदेयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. Psalm chapter 105 verse 7. तोसू सोरेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तूं सोरेस्परा म्हजी डाल, तूंच म्हजें वैभव, तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीच लजेक पडोवंक दिवनाका. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना. एवकरिस्ताची असर्यां नियाळच्या वेळार उसारची जेजूची 10 उतरां. John chapter 6 verse 35. जेजून तांकां सांगलें, हांवसू तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदीच भुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदीच ताणेवचो ना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाच्या दिसा जेजू उबे रावन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणीय तानेल्या जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. John chapter 14 verse 6. जेजून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. John chapter 10 verse 11. हांव बरो गवळी, बरो गवळी बकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांवच तो, भिये नाकात. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतालो काळोखांत उरचो ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवर वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता, संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियोवचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा.